अहमद दिवडीचो मर्डर हावजींग बोर्ड थंय जाल्लो पळय आनी त्याच ऑफेन्सान संदेश एक वाचलो. ते दोगूय वांगडा वताना तेंचेर अटॅक जालो आनी अहमद भायर पडलो आनी संजय वो सालकर आसलो पळय तो इंजर्ड जालो आनी हें आलो वाचलो. ह्या ऑफेन्सान 9 जाणांक पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले. भितरले पयलीं सनी मुतप्पा सनीची बेल हेची सगळ्यान पयलीं मुतप्पा निकोडे आनी दुसरो अभिषेक पुजारी आनी तिसरी मंथन चारी ह्या तिगांनी बेली घातलेल्यो. ह्या तिगांच्यो बेली कोर्टान रिजेक्ट केल्यो. ह्यो तिनूय रिजेक्ट केल्यो चार्जशीट फायल करच्या पयलीं. मीन टायम इन्वेस्टिगेशन पुलिसाचें सोंपलें आनी पुलिसांनी चार्जशीट फायल केलें. चार्जशीट फायल केल्या उपरांत बाबू अलायस नारायण भालेकर पळय हेणें बेल घातलेली. तेची आयज कोर्टान बेल रिजेक्ट केल्या. सर आनी कोण कोण आहा हितून आनी शामील आनी कितें हेजेर फुडें फॉलोअप जातले? आतां ऑलरेडी न्ही पयलीं ते सनी निकोडेन पळय बेल रिजेक्ट जाली चार्जशीट फायल तेणें आतां परत चार्जशीटा उपरांत बेल घातल्या. तेणें परत घातलेली आसा? आतां परत कोर्टान बेल घातल्या. आमची केस कितें आसा की तो संदेश सालकार आसा पळय तो आय विटनस आनी विक्टीम तेचें डिपोजिशन जावंक जाय आनी हे गँग जाल्ल्या कारणान तांकां आय विटनस आनी इंडिपेंडंट विटनस आहा पळय तांकां भंय आसा डिपोज करपाक. ते फाल्यां कोर्टान भियातले सांगपाक हेंची बेल जायत जाल्यार. सो दॅट इज वन ऑफ अ पॉयंट. ते पॉयंट घेवन आमी बेल ऑब्जेक्ट केली. सर म्हापसा पुलिसांनी जशें ह्या केसी फाटल्यान 9 जाणांक अरेस्ट केल्ले. कांय जे मेन एक्यूज आसले पळय रामकृष्ण भालेकर म्हणून उर्फ आर.के. मागीर ताचो भाव म्हणून कोण आसलो बाबू भालेकर. जो मेन एक्यूज आसलो पळय आर.के. तेणें कितें बेलाक बीन एप्लाय केल्ले आसा? ना आर.के.न बेल घालूंक ना. पण आमची केस कितें आसा बाबू खातीर ती झगडी स्टार्ट जाली. बाबू अलायस नारायण भालेकर आसा पळय तेच्या खातीर ती झगडी स्टार्ट जाली आनी तेच्या उपरांत ती सगळ्यांनी प्लॅन करून ताका मारलो म्हणून क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी हॅच करून दिवडीक मारलो म्हणून. आनी तेंचें इंटेंशन दिवडीक मारपाचें असलें त्या खातीर ती सगळे आमी केसीन पळय कशी तेंच्यांनी उतरां उलयल्या मारतना ही संदेशान सांगल्या स्टेटमेंटान आपल्यान ती आमी सगळे पॉयंट्स आर्ग्यू करून कोर्टान ती बेल रिजेक्ट केली. सो जितले 9 एक्यूज आसले तितूंतले पयलीं 30 जाणांनी बेलाक एप्लाय केले तेंची रिजेक्ट जालें. आतां हो जो चवथो जो आसा हेणें बेलाक एप्लाय केलें हेची बेल आयज रिजेक्ट जाल्ली आसा. ओके सर. भितरलो आनी एक एक्यूज आसलो पळय जेचेर जो आपणें फक्त आबर केला. ऑफेन्स पयलीं हेचो आपल्याक खबर नासली म्हणून ऑफेन्स जाल्या उपरांत आपणें तांकां लिपयला तशें एलिगेशन आसलेलो एक बोरीश पुजारी म्हणून एक्यूज आसा पळय ताची बेल ऑलरेडी कोर्टान ग्रांट केल्या. ताका फक्त आबरिंगांक चार्ज केल्लो अशें तेचे आर्ग्युमेंट आहले. तो पॉयंट एप्रिशिएट कोर्टान करून ताका बेल ग्रांट केली. हय आज आमची हियरींग आशिल्ली ऑन बाबू नारायण भालेकर हाची हाणें बेलीक लागून अप्लाय केल्लो आनी ताजी बेल आयज रिजेक्ट जाल्ली आसा. हाजे पयलीं आनी 3 तातूंतले जे आसा एक्यूज तांच्यांनी अप्लाय केल्ली. सनी मंथन आनी अभिषेक हांच्यांनी अप्लाय केल्ली. हांच्योय आमी ऑलरेडी आमच्या एडवोकेटान आर्ग्यू करून रिजेक्ट केल्लेली आसा. आज आमकां एक्चुअली खुशी भोगल्या की हांची बेल रिजेक्ट जावन येयला म्हणून. आमचो एडवोकेट आसा ताणें आमचे खरेंच बरें काम करून सरान एडवोकेट विनायक परबान आमचे एक्चुअली खूब आमकां हेल्प केल्लेले आसा आनी हाज्या फुडें पासून आमची ताजेरूच कितें आसा ती आशा आसा. नमस्कार. सद्या आमी पावलेले आसा पणजे कोर्टा कडेन. हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे काही दिसा पयलीं तुमी पळयलें आसतलें की अहमद दिवडी मर्डर केस जी म्हापसा हावजींग बोर्ड ह्या वाठारांत जाल्ली. ह्या गोष्टी कमीत कमी 5 ते 6 म्हयने जाल्ले आसा आनी अहमद दिवडी मर्डर केसी फाटल्यान जितले आमी फॉलोअप घेता तेजेर आयज परत एकदा न्यू अपडेट आनी फॉलोअप घेवपा खातीर सद्या आमी पणजे GMC कोर्टा कडेन सद्या पावलेले आसा. हेची अपडेट सद्या अशे तरेन आसा की अहमद दिवडी मर्डर केस जेन्ना म्हापसा हावजींग बोर्डान जाली म्हापसा पुलिसांनी पयलीं एसॉल्ट म्हणून केस घेतलेली आनी तेच्या उपरांत जेन्ना तेची ट्रिटमेंट चालू आसली त्या सांगपाचो उद्देश म्हणजे अहमद देवडी व ताचो जो फ्रेंड जो आसा संदेश सालकार हे दोगांचेर व्हडलो एटॅक जालो. जीव घेणो हल्लो जाल्लो. सुरयांनी चाकवांनी व बाकीचे काही हत्यार आसात तेणे तेच्या तकलेचेर वार जाल्लो. ह्या हितून दोगूय जे आसा हे सिरियसली इंजर्ड जाल्ले आनी तेंची ट्रिटमेंट जी आसा ही GMCन चालू आसली. त्याच प्रमाणे ताचो जो फ्रेंड आसा संदेश सालकार हो खंय तरी वाचलो गेलो व ताचो जो दुसरो जो साथीदार जो आसा अहमद देवडी हेची ट्रिटमेंट जेन्ना GMCन चालू आसले तेन्ना अशें कोण येयलो की अखेरेक ट्रिटमेंट घेता
घेता तो खंय तरी मरण पावलेलो आसा. ह्या केसी फाटल्यान म्हापसा पुलिसांनी आतां मेरेन 9 जाणांक अरेस्ट केल्ले. 9 जाणांक अरेस्ट करून जाल्या उपरांत ते सगळे जे आसा हे जेसीन ज्युडिकल कस्टडीन कोलवाळे जेलीन सध्या असले. त्याच प्रमाणे कांय दिसा उपरांत आमी पळयलें की ह्या मर्डर केसी फाटल्यान जे म्हापसा पुलिसांनी 9 जाणांक अरेस्ट केले तेतूंतले 3 जाण जे आसात तेंच्यांनी ऑलरेडी पयलीं बेलाक एप्लाय केल्लो. तो पयलो जो आसा एक्यूज तो म्हणजे अभिषेक पुजारी, त्याच प्रमाणे दुसरो जो एक्यूज आसलो हो मंथन च्यारी व तिसरो जो आसलो सनी म्हणून, अशे 3 जाण जे एक्यूज आसले तेंच्यांनी जे बेलाक एप्लाय केल्ले त्यांची जी बेल जी आसा ही रिजेक्टूय जाल्ली आसा. त्याच्या कांय दिसा उपरांत आमी पळयलें तेतूंतलो आनी एक जो एक्यूज आसले बोरेश पुजारी म्हणून तेची बेल खंय तरी अखेरेक ग्रांट जाल्ली आसा. आयज पणजे जेन्ना हियरींग आसलें आनी पणजे हियरींग आसल्या उपरांत जो मेन एक्यूज जो आसा पळय बाबू पालेकर म्हणून तेची बेल खंय तरी आयज जी आसा ही जेन्ना बेलाक एप्लाय केले तेची बेल जी आसा ही रिजेक्ट जाल्ली आसा. त्यांचे एडवोकेट जे आसा एडवोकेट विनायक परब जे आसा ते हे केस पळयतात. आमी थेट पुराय अपडेट कितें आसा पळय ह्या अहमद देवडी मर्डर केसी फाटल्यान आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करुया. त्याच प्रमाणे आनी एक जो मेन एक्यूज जो आसा रामकृष्ण बालेकर त्याने बेलाक एप्लाय केला काय कितें तें आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया एडवोकेटा कडल्यान. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या अहमद देवडी मर्डर केसी फाटल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे पणजेच्यान.